आज सकाळी तुम्ही व्हिडिओ पळयतले की आमी शेटे वाड्यान कमेन्स केला स्टार्ट केला आमगे कंटिन्युएशन ऑफ द हॉट मिक्सिंग कित्याक रस्ते फोंडलो ते सामके करपाक आमी पावसा पयले हांवें इनॉग्रेशन केल्लो ते इनॉग्रेशन केल्ले तेन्ना मागीर पावस पडलो देखून बंद जाला आतां लोकांक भरपूर त्रास जालो लोक सोंसून सोजमोला देखून हांवें इन्सिस्ट केल्ले इंजिनियराक की तुमी करना जाल्यार आमी कोर्टाक वयतले आनी रोखडे आमकां सांगलें ते पावस बंद जाले ते आतां स्टार्ट करतात म्हूण देखून सकाळीं हांव गेल्लो पळोवपाक ते कंटिन्युएशन ऑफ द वर्क इनॉग्रेशन केलें ना कित्याक इनॉग्रेशनाक गरज ना इनॉग्रेशन केल्लें आमी 2 फावटी इनॉग्रेशन करनात आनी हांवें कितें केलां हांवें तांकां सांगलां हें शेटे वाडो ते पेडे एरिया शेटे वाडो एरिया पयले प्रेफरन्स घेवपाची सेकंड मागीर ते बिलवान एरिया बिलो म्हणटात ताका थिंगा रस्तो सामको गेल्लो आनी ते देंवूट आहा देखून ते सगळे पावसा प्रेशरान ते खडी गायलो तेंय भायर सरले तेंय पासून कोत्तात आमी मागीर पालयें उस्कोय थिंगाय लोक हांव जाणा कितें करून सोंसून घेयला ते म्हूण हांव जाणा मॅसेज येताले म्हाका पावसान आमचें कांय करूं जायनासलें ते प्रेफरन्स आहा म्हजें ते आमी करपाचें आनी मागीर तेज फाटल्यान आमी सगळे आनी दुसरे आहात ते प्रायोरिटीचे मार्क केले ते आमी कोतले आनी फुडें दुसरे आल्दोनाचे पेंडींग आहा ते सगळे कंप्लीट करून घेतले